मोगाच्यानो शिपेंतली मोतयां आतां आमी आयकुया. एकलो जाणटो मनीस सदां इगर्जेंत वचून दोळे धांपून वरांची वरां बसतालो आनी ते इगर्जेच्या पाद्रेक अजाप कशें दिसलें, हो मनीस इतलो वेळ हांगा बसून मागणें करता, कितें मागता काय. देखून तो एक दीस ताचे लागीं वेता आनी त्या जाणट्या मनशाक विचारता, देव तुका कितें सांगता. तो जाणटेलो म्हणटा, फादर, देव फकत आयकता म्हाका. तर तूं देवा लागीं कितें उलयताय. त्या पाद्रीन ताका विचारलें. हांवूय उलयना, हांव ताका आयकतां. मागण्याक 4 पावंडे आसात. हांव उलयतां आनी देव आयकता. दुसरो पावंडो, देव उलयता आनी हांव आयकतां. तिसरो पावंडो, हांव आनी देव फकत आयकता, उलयना. आनी चवथो पावंडो, हांव आनी देव उलयना, आयकना, शांत आसा. ओगेपणांत आमी आसा. हें ओगेपण एक खरें मागणें. जायते फावटी आमकां दिसता मागणें म्हणजे हांवें कितें तरी बडबडूंक जाय, कितें सांगूंक जाय, तें मागूंक जाय, तें घालून सगळें. तें फकत तोंडाचें मागणें. खरें मागणें ओगे बसप. ओगे बस तूं, ओगच बस. कितें करप, कांयच ना. हांव ल्हान आसतना मुंबयतावन जेन्ना बापूय गांवांत येतालो, ताणें म्हाका सांगली ही गजाल आजून उगडासान आसा. ताणें म्हणलें, तुका जर इल्लो वेळ मेळटा, तुजे मतीक शांती जाय, तूं वच, इगर्जेन वचून बस. आनी हांव तेंच करतां. दर दिसा हांव थोडो वेळ वचून इगर्जेन ओगो बसतां. आनी हांवें ताका विचारलें, पापा, तूं थंय वचून मागीर कितें करताय, मागणें करताय. ताणें म्हणलें, ना. तर तूं कितें करताय. हांव दोळे धांपून ओगो बसतां. हांवें म्हणलें, दोळे धांपून ओगो बसता, अशें कितें. ना, हांव करतां. म्हणल्यार तूं कांय अशें मागणेचें पुस्तक घेवन वचनाय. ताणें म्हणलें, ना. तूं थंय कितें तेर्स करताय. ताणें म्हणलें, ना. तर तूं करताय कितें. बापायन म्हणलें, हांवें तुका सांगलें न्ही, हांव ओगो बसतां. जें कितें ताणें सांगलें तें म्हाका तेन्ना तें समजलें. आरे, वचून ओगो बसप, इगर्जेन वचप आनी मागणें करिनासतना ओगो बसप, हें कशें मागणें जावं येता. पूण मागीर जेजूइत संस्थेंत येतच मागण्या विशीं जेन्ना हांवें अभ्यास केलो, तेन्ना म्हज्या लक्षांत आयलें, मागण्यांचो श्रेश्ठ पावंडो म्हणजे ओगेपण, सायलन्स. थंय उतरां ना, थंय चिंतना ना, कांयच ना. फकत तूं आसाय. असलें मागणें करूंक आमी शिकूंक जाय. आनी कोणाक पळय असलें मागणें करची विद्या येता, तांचें जिवीत वेगळेंच आसता. कित्याक तीं बडबडपी मनशां आसनात, तीं शांत मनशां आसतात. कित्याक वरांची वरां दर एक दिसा तांणी ओगेपणान आपलें जिवीत सारलां. तांच्या जिवितांत ओगेपण तांच्या जिविताचो एक भाग जाला. हाका लागून तांकां सोंपेपणी तिडक येना, राग येना, नसाय जायना, कांय ना. शांत मनशां तीं. पळोवंक आमचे भशेनच दिसतात, सादीं. म्हणटच आमी हें ओगेपणाचें मागणें करूंक शिकुया आनी आमी ओगेपणाची
मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.